नव्या पार्लमेंटा खातीर गोंयची पवित्र माती वचपाची आसा. भूमिपूजन ऑफ गोवन सॉयल ह्या नांवा खाला गोंयचे मातयेच्या भूमिपूजनाचे कर्मकांड गोंय सरकारान करपाचें थारायलां. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. पार्लमेंटात राज्यघटनेचे फासकेत रावन नवे कायदे तयार जातात. राज्यघटना पुरायेन भौतिकतायेचेर आदारल्या. दिल्ली पार्लमेंटाची नवी इमारत बांदतात. ते खातीर भारतांतले सगळ्या राज्यांतल्यान खंय पवित्र माती धाडपाची आसात. गोंयच्यानय पवित्र माती वयतली. ह्या म्हयन्याचे 29 वेर सांजे 4 वरांचेर पणजेच्या मिनेझीस ब्रागांझा हॉलांत सरकारी खर्चान भूमिपूजन जातलें. मुख्यमंत्र्यान ताच्या सगळ्यांक आमंत्रण दिलां. न्यू बिल्डिंगेक पुराय देशांतल्यान सगळी कडल्यान त्या राज्यांतली माती वयची अशा पद्दतीचो कार्यक्रम पुराय राज्यांनी सुरू आसा आनी सगळ्या राज्यांतल्यान आपापल्या राज्यांतली माती जी त्या एका न्यू पार्लमेंट बिल्डिंगे खातीर धाडटा आनी तेजेर आधारीत आमी भूमिपूजन ऑफ गोवन सॉयल आमच्या गोंयच्या मातयेचें भूमिपूजन करपा खातीरचो कार्यक्रम 29 तारखे दीस म्हणजेच शुक्रारा सांजचो 4 वरांचेर मिनेझीस ब्रागांझा हॉलांत दवरला. त्या खातीर आपल्या प्रत्येक जाणांनी आपल्या गांवांतली माती ही ती देवळा कडली माती आसतली, देवळा सभोवतलची माती आसतली, चर्ची सभोवतलची माती आसतली किंवा मशिदी सभोवतलची माती आसतली, ती तेंच्यांनी मुद्दामून प्रत्येक पंचायतींतल्यान एकट्या रिप्रेझेंटेटिव्हान घेवन येवचो. प्रत्येक पंचायतींतल्यान एक रिप्रेझेंटेटिव्ह फ्रायडे 4 वरांचेर मिनेझीस ब्रागांझाच्या मेन हॉलांत ह्या कार्यक्रमाक पावचे. निश्चितरित्या नवीन पार्लमेंट बिल्डिंग कशा पद्दतीन जातले हेजो व्हिडिओग्राफूय ह्या कार्यक्रमात दाखयले वयतले. हो कार्यक्रम इट इज भूमिपूजन ऑफ गोवा सॉयल ह्या नांवाचेर आमी हो कार्यक्रम गोंय सरकारच्या वतीन 29 तारखेक 4 वरांचेर करता. तुमकां सगळ्या जाणांक आग्रहाचें आमंत्रण. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्याम च्यारी.